मयूर सावकाराक भाजपाची तिकेट कशी मेळटली खबर ना, पण फुडले वेंचणुकेत बीजेपीची तिकेट म्हाकाच मेळटली. सावकाराच्याच आशिर्वादान 2 खेपे वेंचून येयलो, आतांय वेंचून येतलो. म्हापशेचो आमदार जोशुआ कॉन्फिडन्स दाखयला. मयूर सावकार बीजेपीचे तिकेटीर म्हापशेच्यान वेंचणूक लढोवपाचो आसा हे फाटभुंयेर जोशुआक मिडियान त्याची प्रतिक्रिया विचारली. जोशुआन सांगले 2007 सावन आपणे बीजेपीचो कार्यकर्तो म्हूण काम केलां. युवा मोर्चांतय वावुरना. हांव वेंचणुके परतो काम करिना. 365 दीस लोकां खातीर वावुरला. लोकच ठरयतले म्हजो फुडार. आयकात जोशुआक. भाजपच्या पक्षातर्फे म्हापशान निवडणूक लढयतलो. कितें प्रतिक्रिया आसा तुमची? पळय, हो तुमी सांगला तो म्हाका जायत्या जाणांनी व्हिडिओ धाडलेलो आसा, पण ती तेजी खुशी. पळय, ही हॅज अ रायट टू कंटेस्ट द इलेक्शन. सगल्या कडेन एक वी लिव्ह इन अ डेमोक्रेसी. ही इज माय फॅमिली फ्रेंड. तेणें म्हाका फाटले 2 इलेक्शनाक बरी मदत केलेलें आसा. म्हाज्या पायकूय तेणें जायतें काम केलेलें आसा फाटलीं 20 वर्सां. अशें ना की ही इज नॉट नोन टू अस. Dad also has helped him. He has helped us. We have a very good relationship, and I think it is तेजी खुशी. जर तेका दिसले की तेका कॉन्टेस्ट करपाक जाय, he is most welcome. There is no personal enmity. If he's free to contest, he's free to ask for whatever ticket he wants to ask for. I have absolutely no objection for that, nor do I have anything to say about it. Of course, he is an independent person. He is a voter of Mapsa. If he feels that he can contest the elections, then yes, of course, he can. He is most welcome to contest the elections. सर, आता तुम्ही म्हटलं की तुमचा एक फॅमिली फ्रेंड, आधी तुमकां खूब तिणें हेल्प केला. इतकें आसून परत तुमच्याच अगेन्स्ट रावपाक कारण कितें? खंय अशें म्हणून ते डायरेक्ट खंय कमी पडले तुमी? हांव कमी पडले ती. ही इज डिसायडिंग टू कंटेस्ट अगेन्स्ट मी. आय थिंक ही विल बी इन द बेटर पोझिशन टू आस्क. म्हजें काम सकाळीं उठलो की रात न्हिदचे पयलीं म्हजें काम चालूच आसता. कसलें काम, कोणाचें काम, कोणा बरोबर काम, कितें करता तें म्हाका खबर आसता. आनी जो मनीस हांव हेल्प करता ते तेका खबर आसता. वी वर्क ऑलमोस्ट 24/7. वी आर ऑलवेज अवेलेबल टू पब्लीक. कोणीय केन्ना कितें जाय पडलें जाल्यार आमचें दार सदांच उक्तें आसा. आनी हांवें दारां उक्तें दवरूंक ना. जे म्हजे पांय दारां उक्तीं दवरल्या ती आयज मेरेन ती दारां उक्तीं आसा. एवरीबडी नोज वेर आय स्टे. एवरीबडी नोज माय ऑफिस इज इन माय हाऊस. एवरीबडी नोज वी आर एक्सेसिबल. घरांतलो भायर सरतना म्हाका ऑफिसांतसून भायर सरपाक जाय. जे लोक दाराचेर आसता सगल्यांक मेळूनूच हांव भायर सरता. फक्त जे एक दीस कार्यक्रम जर सकाळीं बेगीन सुरू जालो जाल्यार हांव 9 पयलीं भायर सरल्यार हांव लोकांक मेळचा. Otherwise, I'm always with public. I'm always interacting with public. Today is one of those days where you can see the people have come out for this very important inauguration year that we are. So ultimately, people will decide. Everybody is free to contest the elections. जशें इलेक्शन लागीं येता जायते आनीकूय कॅन्डिडेट्स भायर सरतले. पण हांव सांगूंक सोदता दॅट आय डू नॉट वर्क फॉर इलेक्शन्स. आय वर्क 5 years कंटिन्युअसली. आय वर्क एवरी डे 365 days into 5. I am always there for the people. I am elected by the people in the interest of the people, and I will work till as long as लोकांक जेन्ना मेरेन हांव ह्या पोझिशनाचेर जाय हांव सदांच लोकां खातीर काम करता. तिणी व्हडली अनाउन्समेंट केलें की आपूण जे म्हापसाचें इलेक्शन आसा अपकमिंग ते बीजेपी पक्षाचे लढयतलो. तेचेर कितें म्हणणें आसा? तुमी एक सिटींग MLA आसा बीजेपीचे, ते आपूण म्हणटा बीजेपी. म्हाका उलोवपाक हांव उलोवंक सोदिना. कारण भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो हांव 2007 जेन्ना म्हजें पयलें वोटींग कार्ड आयलें ते दिसा आमी एनरोल जाल्ले भारतीय जनता पक्षान. आमी युवा मोर्चान जॉयन जाल्ले. तशेंच आमी युवा मोर्चाचे मंडलाचेर पावल्ले आसले. तशेंच आमी काम केलें. कावन्सिलर जाले. कावन्सिलर जावन लोकांचे आशिर्वादान आनी जे कॅन्डिडेट जे रावंक सोदता तेंचे आशिर्वादान आमी आयज आमदार जाले. एकदां न्हू 2दा जाले. कोणाक तिकेट गावतले, कशें गावतले, खंयच्यान गावतले, वयल्यान सकयल्यान खुशीच्यान ते म्हाका लागना. म्हाका तिकेट गावतली म्हणून म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. जे काम केलां ते प्रमाणे लॉट ऑफ MLAs एब्स्टेन फ्रॉम वोटींग. काँग्रेसाचे आमदाराक कॅन्डिडेटाक तेंच्यांनी मत मारूंक ना. ते आमच्या सपोर्टान म्हाका खंय तरी म्हाज्या सपोर्टान आमचे एक पर्सनॅलिटी बद्दल बेस्ड ऑन माय रिलेशनशिप विथ ऑल 39 MLAs समवेअर दे हॅव एब्स्टेन फ्रॉम वोटींग अँड दे हॅव shown their confidence in me without hurting their political leaders. खंय तरी सपोर्ट दिवन म्हाका एक डेप्युटी स्पीकर म्हणून जाली फाटली 4.5 वर्सां आमी त्या पोझिशनाचेर जावन आसा. आनी म्हाका दिसता वेन आय एम होल्डिंग सच अ पोझिशन आय शूड ऑल्सो रियलायज हू आर द पीपल दॅट आर कमिंग अप अँड ऑन वॉट लेवल दे आर गोइंग टू फायट.